आयज आमी बोर्ड मिटिंगेन जी डिसिजन घेतल्या त्या गोंयच्या हितान आनी ओवरऑल डेवलपमेंट आनी आमचे पेनजी ओडीपी आनी तालिगांव ओडीपी बांबोली ओडीपी म्हापसा ओडीपी आमी सगळे ओपन करून नोटिफाय केल्ले आसा. आमचे चेअरमन ऑफ पेन्जीम पीडीए मॅडम जेनिफर मोन्सरात हेचे नेतृत्व सकयल कन्सल्टंट बी अपॉयंट केले वयतले जे बोर्डान शॉर्टलिस्ट केल्ले आसा आनी दीज ओडीपी इज ऑलरेडी ओपन ऑफ अ ड्राफ्ट अँड ड्राफ्ट प्लॅन ते करून मागीर तेजे नंतर ऑब्जेक्शन सजेशनाक ते फुडे व्हरतले. आनी आमकां जाय आशिल्लें की एक टायम फ्रेमा भितर ह्यो सगळ्यो ड्राफ्ट ओडीपी आनी ऑब्जेक्शन सजेशनाक प्लॅन रेडी करून ओपन हें करपाची गरज आहा. कारण डॅवलपमेंट थारू शकना अँड डॅवलपमेंट एक ऑन गोईंग प्रोसेस आहा. आनी त्याच बरोबर आमकां ओवरऑल लोकांचे जे डिमांड्स आसा लोकांचे जे सजेशन आहा ते इनकॉर्पोरेट करपाची गरज आसतली. पूण हे सगळे विथ एक्सपर्ट एडवायस आनी वीथ कन्सल्टंट आनी आमचे मॅडम जेनिफर मोन्सराचे नेतृत्व सकयल हे सगळे गोश्टी केले वयतले आनी चालू जाल्ले आसा. आनी म्हाका खात्री आहा की योग्य तरेचो प्लॅन जे पणजे शहराक आनी जे तालिगांव आसा पणजे शहर आसा त्याच बरोबर बांबोली म्हापसा ह्यो सगळे एरियाज व्हेरी वेल कवर जातल्यो.